Just like many other government primary schools in Goan villages, the primary school in Pethechawada Korgaon was also shut down because of no students in the school. However, from last 3 years, the locals have kept the tradition of worship of wisdom and education alive in the premises of school. The villagers get together and perform Saraswati Pooja in the school every year. The tradition of Saraswati Pujan or worship of goddess of wisdom and education exists in the state from centuries now. It is celebrated during the days of Navratri. Despite the closure of this school, the locals of Pethechawada Korgaon still celebrate Saraswati Puja for the 3 days in the premises of the school. They have planned to keep the tradition alive. शाळा आसा ती आमची पेटेचा वाडा प्राथमीक शाळा शाळा सध्या बंद जाल्ली आसा ह्या वर्साच्यानूच आनी हांगा अंगणवाडी आनी बाल भवन केंद्र चलता की जेणे करून 2.5 ते 3 वर्सांची भुरगीं हांगा एडमिशन घेतात आनी हे शाळेचे जे सरस्वती पूजन असले त्याले 3 वर्सां जाली आमी लोकल सगळे गांवचे लोक मेळून आमी हांगा सरस्वती पूजन करता आनी हो जो वार्षिक कार्यक्रम आसा तो आमी जास्तन जास्त वाडोवपाचो प्रयत्न करता सगळे आमचे जे लोकल लोक आसा महिला आसा जावं जेंट्स आसा ते आमकां बरी प्रतिसाद दिता पयलीं पयलीं दुसरी हांगा शिकयताले न्ही आनी आतां स्कुलांनी स्टार्ट केले सगळे आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक थंय घातले आवय बापायक हेणी घातले तेणी घातले तिंकाय दिसता न्ही म्हाजेय भुरगे अशें जावचे तशें जावचे आतां ही शाळा बंद पडल्या म्हणल्यार आतां हांगासली सगळीं बायलां एकट्या जावन सगळीं जाणां एकट्या येवन हो उत्सव असो साजरो करतालीं तसोच चालू दवरला म्हणजे आमकांय दिसता की हांगा आमच्या वाड्यारूय एक फंक्शन कशें म्हणून सगळ्यांनी आतां मेळून हें चालू दवरलां आनी दवरतलीं अशें दिसता आनी दवरुकूय जाय A reporter Sandeep Kamulkar from Korgaon.